माझे नाव जावन आसा सुभाष नारायण तोरसकर आणि हांव आल्दोनचो हाऊस नंबर 509/1 कोटारवाडान पडटा हांव। आनी सगळे जाणा की आयज हो जल्माचो दीस म्हजो, हो लिबरेशन डे जावन आसा। म्हाका व्हडली खोस भोगता की ह्या दिसा हांव जल्मलो म्हणून, कित्याक ह्या दिसा फ्रॉम पोर्चुगीज रूल हे लिबरेट जाले आमचे गोवा आनी तेन्नाच्यान हांव जल्माक आयल्लो आसा। त्या दिसाच सकाळी फुडें खंय व्हडले हें जातालें, कितें सांग पळया, हें जातालें आपले डाम डूम जातालें व्हडलें, आनी तेन्ना सकाळी फुडें हांव जल्मलो। आनी आयच्या दिसाक म्हाका खूब खोस भोगता की 63 इयर्स म्हाका लायफाची जाल्या आयज। प्रायमरी स्कुलान शिकलो हांव पयलीं, फर्स्ट हितून मराठी स्कुलान, प्रायमरी स्कूल वयर आहा पळय तें आमचें। मागीर नेक्स्ट सेंट थॉमस बॉयज हायस्कुलान गेलो हांव, अप टू 10th स्टँडर्ड शिकलो। आनी देवा दोनयेन म्हाका उपकार करून फर्स्ट आयलो इस्कॉलान आनी आल्दोना हितून आल्दोनच्या गांवान। मागीर नेक्स्ट गेलो हांव हितून सेंट झेवियर्स हायस्कूल म्हापशा। तेन्ना म्हज्या लगीन कांय घडोन आसलें, तेन्ना पयलें पॅन्ट शिवलें म्हाका देवशेकर टेलर 1982 थर्ड इयर ऑफ द कॉमर्स म्हाका शिर्वीस लागली। आनी तेन्नाच्यान हांव बँकान कामाक जॉयन जालो 26 एप्रील 1982 ह्या वर्सा। सो हांव कंप्लिटेड 39 इयर्स 9 months इन बँक। आनी म्हाका खूब खोशी बसता। आनी तेन्ना आमचे कांय हें नासलें, म्हजो पाय बार्बेर हें करतालो, म्हणजे सलून, आमचे सलून आहा गांवान, तें आमी चलयताले तेन्ना। लोक खरें म्हणटा ते आदी पासून जेन्ना पळय जल्मलो तेन्नाच्यान लोक सगळे खेळीमेळीन आसले, म्हणजे सगळे हांव हे इस्टर हेका मिसाक वयतालो, मागीर जेसीन आसलो आदी पासून, तेन्ना इस्कॉलान आमच्या इंग्रजेन इस्टर बा जातालो। मागीर आमी गांवान येतकूच हे म्हणजे इट वॉज वेरी हेल्पफूल लिवींग, सगळें बरे भशेन चलतालें। आतां तो काळ म्हटल्या उपरांत आतां सगळे नविदाद जाल्या। तेन्ना तो काळ एकदम बरो आसलो, तो भांगराचो काळ म्हणटा आमी। कित्याक सांग पळया, तेन्ना आमी सगळे गुणा गोविंदान रावताले, म्हणजे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हे सगळे बरे भशेन। आदलो काळ धाकटी शॉपां आसलीं, सगळे आतां आमच्या बाजारान एकूच हें आसलें, म्हणजे ही सगळीं शॉपां आहा न्हू आमची, ही शॉपां सगळे आदी पासून चालू आसात। आतां कितें जालें, आतां बिल्डिंगी जाल्यो सगल्यो, आनी वतात थिंगा घरां नवीं बांदतात हायटीचीं। आयज तुजो जल्माचो दीस आनी गोवा लिबरेशन डे, आनी तुका 63 वर्सां भोगता, सो तुका आनीक कितलीं वर्सां देवान दिवची अशें दिसता? म्हाका आयज पर्यंत जें जिणें दिलां म्हाका तेच म्हाका पुरो आसा, आनी म्हाका चडशी आशा ना। पूण तरी आसतना हांव आवडटा सगल्यांक बरें वर्सां, बरें आयुश्य, बरें जीण, आनी बरो तांकां बरे भशेन ठेवपाचें म्हणून।